आमचे मध्ये हांगा पाद्री आसात, मुखेल यादी जावन आसा फादर सिप्रियन द सिल्वा पाद्रीगार आनी डीन तो पाद्रीगार कालांगूटचे जिनेरीचो आनी कालांगूटचे इगोजीचो पाद्रीगार आनी डीन. हांगा आमचे मध्ये आसा फादर अग्नेलो बोनामीस पाद्रीगार रेज मागूस इगोजीचो. आमचे मध्ये आसा फादर मॅथ्यू रॉड्रिगीस सालिगांवचे इगोजीचो पाद्रीगार. आनी आमचे मदें आसा फादर ऑर्मेक्स पेरेरा नेरूल इगोजीचो पाद्रीगार. तुमकां आमचो माये मोगाचो येवकार तुमकां आनी तुमच्या फेरगोसकारांक. चोत्राय धरची जी आयज हे मीस सोंपले म्हणटूच गोवाय दिवपाचे आसा, टेस्टिमनी दिवपाचे आसा. तांणी म्हाका कुमसार कोत्ता त्या जाग्यार आतां मेळचे. तांची नांव आसता फिलोमेना आनी डॅनी डक्रूज स्टोरी जुझे रोझी आले. बापाची आनी पुताची आनी पवित आत्म्यांची नावी देवा बापाची आनी आमचे सगळे जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमची सगळे आसू. बाबा भयणानो, आयचो विशय देवाचे खोशे विशीं आमचे मन ओडून वता. एक भाग्यवंत मनीस अशें म्हणप, द वील ऑफ गॉड डज नॉट लीड अस वेर द ग्रेस ऑफ गॉड कॅनॉट कीप अस. म्हणगे देवाचे खोशेक पालो दिवं गरज ती कुलपा तो आमकां दीत आसा. हेच कुलपेच्या आदारान सांज झुजे वाजान अवघड परिस्थिती मध्ये देवाचे खोशेक ओयकार दिलो. मनीस कशी पयसायली आनी देवाक मानता तसलो तो जालो. आमच्या जिवितान वेगवेगळ्या परिस्थिती मध्ये सदांच देवाचे खोशेक आमी आयती आसू ह्या मिसान मागुया. सुरवातीची कल्पना आमच्या मनान धरून झुजे वाजप भाशेन दिसा दीस पडटा अवघड परिस्थितीनी बापाचे कुशीक ओय म्हणून आमी सदांच आयती आसून आमकां सगळ्यांक भोव करून कश्टवतेल्यांक पिडींत आसलेल्यांक जायते तरेचे अवघड आव्हानांत फुडो करतल्यांक घोटाय बोवळ मागुया. आनी जायते पावटी देवाचे कुशीक आमी आमची मान बागोवंक ना. जायते पावटी आमचीच खुशी आमी पयली केल्या वो करून प्रयत्न केला देखून कसले चुकीचे आमी ह्या फुलाची ताजे रितींतल्यान भोगसणी बापा लागीं आनी एकामेका लागीं मागूया. मोगला जेसू, तुजी खुशी पालो दिवच्या सुवातेर चडशे हांवें म्हजी खोशी पाळ्या. म्हज्या दोऱ्यांची, कुडीची, काळजा मनाची खोशी पाळून जायते पावटी पालता पडल्या. तुजी खोशी सारून काडूंक पासून प्रयत्न करूंक ना, मागण्यांत वेळ सारूंक ना. आमकां भुगोश
त्या बुक्सवर आमकां शास्त्रांच्या जिवितांत पावूं. आमीन. प्रार्थुया. देवा, तुझ्या याज्ञिकांक आनी आमच्या गोंयच्या आसतल्या सांज तुजे वाजाचे देखीन आनी मुणी अर्पणा वरवी तुवें तुजे पवित्र सभेक आशियेच्या शिमा पुऱ्यान पर जोडायली. तुज्या चाकरान तुजे देवीक उतर परगट केले आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलेले तुजे पोरजेचेर दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमच्या वावार्थाक अदीक आमचो वावार्थ अदीक अदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाचे विश्वासी साक्षी दारां आमकां कोर. आमचे सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुजे सभे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता शास्त्रांच्या शास्त्रान. सामयानाच्या पयल्या पुस्तकां वेले वाचो. सिरो नगरांत शेवल्या खेळ्या उपरांत आना थंयसरली उठली. सर्वेस्वराच्या मंदिराच्या दारार एली बसून आसलो. तेन्ना सगळीच खोती बोलीत जावन आनी दुखां घडोवन आना सर्वेस्वराक प्रार्थना करूंक लागली. आनी अशी तिणें एक आंगवण केली. दोलवाराच्या सर्वेस्वराक तुजे चाकोनीचे चोडफोडे पडून तिचो उगडास कोत्ताय आनी तिचेर विसोर घालिनाय जाल्यार पूण तुजे चाकोनी एक पूत जोरमसो करशी जाल्यार हांव ताका आख्ख्या ताच्या जिवितांत सर्वेस्वराक भेटयतली आनी केन्नाच ताच्या माथ्याक वाकूर नांव दिवची ना. सर्वेस्वराच्या मोऱ्यान ती अशी जायतो वेळ प्रार्थन करीत आसतना एली तिच्या तोंडाक पळयतालो आना एकदम लुवान उलयताली. तिचे ओटूच हालताले पूण उतरां आयकूंक येनासली. देखून ताका ती पियेल्याशी दिसली आनी ताणें तिका म्हणलें, कितलो वेळ म्हूण तूं असल्या पियेल्ल्या बेसार रावतली? तुजो सोरो तूं सोड. पूण आनान जबाब दिलो, ना सायबा, हांव एक दुखी खोतीक सांपडलेली बायल. हांवें सोरो ना म्हण कसलेंच हेर पिवन चाकूंक ना. पूण म्हज्या काळजाक भोगता तें हांव सर्वेस्वराक सांगताली. हांव एक कसली पोलकी बायल म्हूण दवरिनाका. हो सगळो वेळ हांव पोती नुस्त्यांनी बरलेल्या काळजान थंय उलयताली. तेन्ना एली म्हणलें, शांतीन वच आनी तुवें इज्रायलाच्या देवा कडेन प्रार्थून मागलाय तें तो तुका दिवं. तिणें ताका प्रतिपाल केलो, तुज्या दोळ्या मुखार तुजे चाकुनी उपकार मेलूं. अशें उलोवन ती आपली वाटेक लागली आनी जेवली आनी तिचें मूख आनी केन्नाच खोतीन बोललें दिसूंक ना. सकाळीं ती उठली आनी सर्वेस्वराक बसून आपल्या गांव घरा रामा नगरांत परतली. एलकानान आना आपली बायले कडेन कुडीचो एकवट केलो आनी सर्वेस्वरान तिच्या मागण्याचो उगडास केलो. ती गर्भेस जाली आनी दीस बोल्या उपरांत तिणें एका पुताक जोम दिलो आनी सामुएल म्हूण ताका नांव दवरलें. कित्याक तिणें म्हणलें, हांवें ताका देवा कडेन मागून घेतला. देवाचें उतर हें. देवाचें उतर आयकप म्हणल्यार ताची खुशी करप. हीच खुशी आमच्या जिवितांत पाळून येवं आमी गीत घेऊया. बापा म्हज्या मंगला तुमच्या हात बांदा.